मोगाल भाव भयणीनो, ऑनलायन यूट्यूबाचेर कोंकणी भाशेन दिसपट्टे मीस आवर लेडी ऑफ डॉलर्स मरीन लायन्स टावन हांवें सुरू केल्यार आयज 1 वरो सोंपता. 23 जुनाचे गेल्या वर्सा पयले फावटी हांवें कोंकणी मीस रेकॉर्ड करून यूट्यूबाचेर अपलोड केले. आयच्या दिसा पयले सुवातेर हांव सर्गींच्या बापाक जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्याक आनी दुखेस्ती मायेक आर्गां तेच परी हांव हांकां आर्गां दितां. मीस रेकॉर्डिंग करूंक आदार दिला एलोयशियस de Souza, सावियो रॉड्रिग्स आनी मारिएटा फेर्नांडीस. अपलोड करूंक आदार दिला एलोयशियस de Souza. अपलोड करूंक ओडसो नासतना जायतो आदार दिला फादर जोशन आनी फादर नायचेल. मिसाक आल्तार तयार केला बाबू आमचो साकिस्तांव. आल्तार आनी इग्रोज नेटोयला आमचो जॉनी. सायबिणीची साडी बदलूंक आदार दिला असोसियाना मारिया आनी हनुमा. बॅकड्रॉप तयार केला डायगो. यूट्यूब चलयतल्यांक हांव आर्गां दितां. हेर जायतीं जाणां आसात तांणी आमकां मजत केल्या आनी आदार दिल्या. सगल्यांची नांवां आतां घेवंक जायना. हांव सगल्यांक काल सांगतां देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या देवाक आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. मोगाल भाव भयणीनो, गेल्या बुधवारा दीस सोंतनापूरचे इगोर्जेचो आमचो फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस मेलो. देवान ताका सुर्गीचें सूख दिवंक आमी ह्या मिसान खेरीत भाशेन मागणें करुया. तेच परी आमी मागणें करुया कायरो फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत, माफेरियो आंतांव हाच्या ओत्म्या पासत, ह्या भाव भयणीच्या ओत्म्या पासत, पेटोर्निला आनी एलेटेरियो de Silva, Antonia Lucilia Fernandes, Vincent Rodrigues, Feliciano Braganza, John आनी स्टेफी पिंटो, Oscar Vegas, Luis da Silva, Lino आनी Piedad Crasto, Sister Adeline Vaz, Anthony John de Souza, Candolina Brito, Irene Fernandes, Valentine Menezes, Father Tony Nazareth, Deborah Franco, Piedad आनी जोसेफ फेर्नांडीस, प्रशांत दोने हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास, वेल्फ्रिंदा मास्करेनस, रेमंड दुल्सीन विलियम आनी मायकल सिक्वेरा, फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस. de Cruz फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत, पुर्गोतेलींतल्या ओत्म्या पासत, आमचे बरे भलायके खातीर मागुया सिस्टर प्रिस्का वाज, वेंडी रॉड्रिग्स, झेनो रॉड्रिग्स. आर्गां दिवया दुखेस्त सायबिणीक. दोगां जाणां आर्गां दितात आनी आर्गां दिवया जेजूच्या पवित्र काळसाक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान तुका दवरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता
खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर सरपोत बेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा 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 देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोरपोत बेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करतां आम्ही तुका दिन वाजतां तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकांतां सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन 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 आयज आमी स्नान जाता घेवन सुवाळाचो जल्माची परब करता हें जावन आसा साकरुणेचें मीस प्रार्थुया सर्वेस्परा बागेमोन सुवामान जेसू फुडें वचून ताची वाट तयार केली ताची शिकवणेक पाळो दिवंक आनी सोडवणेचे वाटेन चलोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी हे परी ताणें दाखोवंक दिल्ल्या आमच्या सोडवणदारा जेसू क्रिस्ताची आमी शाबितायेन पावोवची कोर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचो अशें घडलें एका दर्शनान सर्वेस्पराचें उतर अब्राहमाक कळीत जालें अब्राहमा भियोव नाका हांव तुजो दाद तुका व्हडलें इनाम मेळटलें अब्राहमान जबाब दिलो म्हज्या देवा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय म्हाका भुरगें बाळ कांय ना उपरांत अब्राहम म्हळें पळय तुवें म्हाका कांय संसद दिवंक नाय म्हज्या घराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जालो तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर अशें ताच्या कानार साडलें तो तुजो दायजी जावंक ना पूण तुज्याच रक्तामासाचो जल्मतलो तो तुजो दायजी जातलो उपरांत सर्वेस्परान अब्राहमाक भायर व्हेलो आनी म्हळें वयर स्वर्गांत दोळे मार आनी तुजे लागीं घोडटा जाल्यार ती सगळीं नोखेत्रां मेज त्या फुडें उलोवन म्हळें इस्पोरी तुजी संसद जातली अब्राहमान सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवलो आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीक केलो ताणें सांगलें हांव तो सर्वेस्पर ह्या देशाचो दायजी तुका करूं
काल्देरियांतल्या ऊर नोकरांतलो तुका भायर काडला तो. अब्रामान परतीपार केलो, म्हज्या सर्वेस्परा देवा, हें म्हजें दायज जातोलें म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सर्वेस्परान ताका सांगलें, 3 वर्सांचें एक चितार, 3 वर्सांची एक बोकडी, 3 वर्सांचो एक मेंढरो, एक कवडो आनी एक ल्हान पारवो तूं म्हाका हाडून दी. हें सगळें ताणें हाडलें आनी अर्दान अर्द करून ताका कातरली आनी दोनी अर्दां एकामेकाच्या फुड्यान दवरलीं. पूण सुकण्याची मात अर्दां केली ना. तेन्ना त्या मेलेल्या जनावराचें मांस खावन तांचेर गीड देंवून आयले, पूण अब्रामान तांकां धांवडायलें. आतां दीस दाऱ्यार पडटा अब्रामाक बरीच झेम पडली आनी रात माथ्यार पावली देखून तो भारी आकांतलो. इतल्यान सुर्या पडलो आनी बरोच काळोख जालो आनी एक धूव व्हडतें आंखटें दिश्टी पडलें आनी त्या जिवी मारलेल्या जनावराच्या दोनी अर्दां मदलें तो उजो गेलो. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्रामा कडेन एक करार केलो, अशें म्हणून हो देश इजिप्ताच्या नदी थावन तें युफ्राटेस ते व्हडले नदी पर्यान तुजी संस्थीक हांव दितां. देवाचें उतर हें साबाब, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा आनी एक फावट सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाकाणणी ताचें नांव परकोट करात. पुरसां मदें ताची कर्तुवां गाजोयात. तुमी ताका गितां गायात, किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताच्या उचोर्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. साबाब, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी त्या पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामोळ सोदीत रावात. साबाब, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सोबी म्हणटा म्हजें सोबें रावात आनी हांवूय तुमचें सोबें रावतां. जो म्हजें सोबें रिगून रावता तो सोबां फळ दिता. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. माथेवा पोरमणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, फटकिऱ्या प्रवाद्यां विशीं चोत्रायेन रावात. मेंढराचें रूप घेवन तुमचे शीं येतात, पूण भितरल्यान क्रूर लांगडे ते. तांची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. कांटेरींच्यो कोणें दाखो काडल्या जायत आनी सोराट्यांची कोणें अंजिरां काडलीं जायत. तेच भाशेन बरें झाड बरीं फळां दिता, वायट झाड वायट फळां दिता. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवंक नसो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवंक नसो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातरतात आनी उज्यान उडयतात. देखून हांवें म्हळां, तांचीं फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मंगळ भाव भयणीनो, जेन्ना देवान म्हणलें तुजी संसद नखेत्रां बरी जातली, तेन्ना आपले बायले उदेशी भुरगें नासतनाय अब्रामान देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरलो. आमी सगळ्या वेळार अब्रामा भाशेन देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आपल्या शिसांक शिडकायता. तो तांकां सांगता,
फोटकिऱ्या प्रवाद्या भाशेन जायनाका. ते भायल्यान बरे दिसतात पूण भितरल्यान एकदम वायट. तांचे भाशेन जायनाका. मनशाच्या जिविताचीं फळां तांच्या कर्तुबां वयशीं दिसून येता. आमी भायल्यान बरें भितरल्यान वायट अशें जावंक फावना. सगळें फोटकीरपण पयस करूंक जाय. बरीं फळां दिता तसलें जिवीत जियोंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत्पंतान देवाक, सटपदविदारा बापाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें मेवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सटपदविदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिवें आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भेटयतावय आमचीं दाणां, त्याच बराबर आमचीं चिंतनां. मानता तसलीं कर वरदानां, बद्दल सोम्या आमचीं मनां. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता. नाकवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सटपदविदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापाक, बागेवून सुवांव स्नान दाताराची परब दोबाज्यान चलोवंक आमी तुका भेटोवन हाडल्यान ती देणी तुका मानव. ह्या गुटान आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताक व्हडा वावरतान वळखतांव. दिसा दिसांच्या कोडम्यांनी त्याच सोडबोंडाराचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवाक सोरकाली आनी सोर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्या आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवांक तुवें संस्कार लय आनी सोलमा आयिल्ल्या सोर मनशां परस व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या सोलमान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक सोल म्हजे आदींच ओळखून आपले आवयच्या कुसव्यान आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंद्र्याक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाल्या मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयेच्या उदकान ताणें पवित्र स्नान घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवन तें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गेच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांतले गूण उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गेच्या दुता भक्तां सांगाती पृथ्वे तुका वाखाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायतां. पवित्र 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 नवबारांचो सर्वेस्पर तूं सुर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नाभी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्रत्यान दाळून येयलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या उंचातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. Bavataco good forgotoya, Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu nowianietolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत सेवतेने आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यमोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकराक आनी पाद्री फादर आंद्रू आग्नेलो फेर्नांडीसाची काकूट कर.
ताका ह्या संवसारांतलो गेल्या बुधवारा दीस तुवें आपोवन वेलोय. जसो कोवीड स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावन. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवाल मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेफीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दिता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सद पदवेदार बापा, सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दिल्लेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडळाक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमां शेणोत एकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
Argatuka somia, argatuka dunia, argatuka atani sasnam. Tu vemakarotsloi tu somokorchak. Tu vemakaposloi tuji चाकरी करच्याक. Tu vemakavinsloi sasnang sokak paunchak. Tori maka favonoi somya maka favonoi. Argatuka somya, argatuka dunia, argatuka atani sasnang. सोडपत बेदारा आनी काकूत कारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडीन आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां आत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचें नोवें. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भागी पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजें दवरतां सोंपलो म्हजो विस्वास. एकांकुतीचे माये, चुचुरे कोरमोचे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पासारलेली आसऱ्या आनी बरवांच्या पातक्यांच्या. सातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेसू क्रिस्ताचे. उगड तुजो हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकूर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो तें देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे थायन खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार. तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडी म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर व्हरता उपकार जो मागतां तुजे थायन आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक अदीक करून कोणाच्या सोख्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणोंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरे कोतलेन बरयले स्वामी देव तुजे थाय आसा. उस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेसू. सदां बरे देवाचे माये आमा पप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरे कोतलेन बरयले स्वामी देव तुजे थाय आसा. उस्त्र्यां भितर तूं सदो आनी सदो फळ तुजे कुशीचें जेसू. सांता मरी देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरे कृपेन बोलेले सोमी देव तुजे ताय आसा ओस्त्र्यां भितर सुचलो देव आनी सदो फौल तुजे कुशीचें जेसू संता मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी ओ दुश्टान सांपडलेल्यांक मोसत कोर ओस्कोत खालसाच्यांक माग पोरचे पासून शेरांतीन देवाच्या मुणयारांची विनंती कर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या ओस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो एसायबिणी आदार दिनार गोरसांक आनी दुखी खोंतीनी प्रार्थुया ए सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारये आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाळ फळ तुजे सोडवणेचो तूं सोजियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुवें आमकां सर्गींचो उंडो खावन दिवन पोसली भाग्यवंत सुवाळान दाखोवन दिल्या आमचें पाप काडून उडयतल्या मेंढराक ह्या उंड्याच्या रुपान आमी घेतला म्हूण दिनवाशी काळजान आमी वळखता. त्याच मेंढरान आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्तान जोडलोली सोडवून भाग्यवंत सुवाळाचे विणवणेन संपूर्णायेन आमकां फावो जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. सोडपोत बिदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारये सदांच आदार तुजो जावशे बोठ्या मागण्याचो भुतान तुका केल्या देखून आदारास्रो पात्याचो सदांचाय तो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो सदांचाय तो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो. मगाल महापणीनो आनी एक पावट हांव आर्गां दितां देवाक. हो भाग आमकां मेळ्ळो 1 वरस हें मीस ऑनलायन मीस यूट्यूबाचेर करूंक. खरेंच हो व्हडलो भाग देवान आमकां दिलो देखून हांव देवाक आनी सायबीण मांयक आर्गां दितां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों. आमेन.